জ্যোতির করো আমাজে তারণ আকাবাক বাকানুইয়ে সর্বে স্পরামুকা তাক দিনুবাস Sogolo somsa, acha ta ta sa. Uchus porwo, gol gol doye, tanis kuru adya. Sorbis poramu kariya, akadinu vas, dinu vas. Otir koro amji tarom takavakam vakanyoya Sondis poramukam iya takadinuvas dinuvasuya Bapache ani putache ani pavitra atmeshe navin Amen मोगाच्या इश्टानो आणि भुरग्यांनो आमच्या संगात सोमी जेजू आसा होच जेजू ह्या खिरीत वेळार पवित्र साक्रामेंता वरवीन आमच्या मुखार आसा तो आमचो पवित्र देव ताचे मुखार उबो रावंक कोणाक फावो पूण ताच्या पवित्रपणाचो थाव घेवं नजो तशेंच ताचे काकलुटेक शीम मेरना ताचे शीं येतोल्यांक आनी आपली चूक वळखून घेतोल्यांक तो बक्षिता आनी पवित्रतायेन भरता हे आमच्या सुमिया जेजूचे वळतेपण वळखून घेवया आनी आमची मान भागोवन ताका नमस्कार करूया जसो देव आमकां बक्षिता तशी आमी दुसऱ्यांक बक्षोंक आयसो विश्व आमकां उस्कायता आंकवार मारिया आमची सायबीण माय बक्षण्याचे वाटेर चोल्ली तिचे परी आमी बक्षण्याची वाट धरुया भुरग्याक चिमटो काडल्यार आवयक दुखता कारण आवय भुरग्याचो संबंद घोट आसता आंकवार मारिया आनी तिच्या पुता जेजूचोय संबंद घोट आसलो आंकवार मारिया बाळका जेजूक देव मंदिरांत भेटयता तेन्ना भाग्यवंत सिमांव तिका अशें म्हणटा एक तोरसाद तुज्या आत्म्याक आसपास रमतली कसल्या दुकांत तिणें फुडो करूंक पडटलो हें बाकीत तो तिका कळीत करता पवित्र पुस्तक अशेंय आमकां सांगता सगलें आपल्या काळजांत ती सांबाळून दवरताली आनी खरेपणेन आपल्या काळजांत तिणें सगलें बाळगून दवरलें तुजो पूत देव निंदा करता ताची मोत उडल्या ताचेर बेलजेबूल बसला असली अपमानाची उतरां तिच्या कानार पडली तेन्ना तिणें कोणाक शिणूंक ना सगलें बरें करुनूय आपल्या पुताचेर मरणाचें फोर्मण मारलें तेन्ना तिणें कोणाचेरूच शिराप घालूंक ना खुर्सामळी उबी रावन खुर्सार उमकळटली आनी सगलींच रगतान भरलोली आपल्या पुताची कूड पळोवन तिणें कोणाकूच वायट म्हणूंक ना आपल्या पुताक वेंगूंक ती आशिल्ली आनी असले घोडेर आपल्या पुताची घायाळ जाल्ली आनी मेल्ली कूड वेंगयतना कितलें दूख तिच्या काळजांक जावंक ना जायत
तोरी पोन वायटान वायट फारीक करूंक तिचे मोन जावंक ना। पूण आपल्या पुताच्या उतरा प्रमाणे बोक्षण्याचे जिवीत ती जियेली। हे सगळे तिने काळजान बाळगून दवरले खरे, पूण आपले काळीज तिने देवा बापाक उक्ते केले आनी देवाच्या बळान ह्या दुखाचेर जोईत वेले। आमची सायबीण माय बोक्षण्याची आवय। आतां बोक्षण्या विशीं जेसू आमकां कितें सांगता तें चिंतन आयकुया। लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। आनी कोट्टो म्हणटा त्या जाग्यार पावतोस, ताका आनी चोराक थंय खुर्सार मारले, एका उजवे कुशीक आनी दुसऱ्याक दावे कुशीक। जेसून म्हणलें, बापा तांकां भोगोस, तोर कितें करतात तें ते नकळोत। देवाचें उतर हें, देवाचो ओड उपकार। एक दीस एका भुरग्यान इस्कॉलांत टिचरीच्या बसांतले 500 रुपया काडले। पयशे ना जाल्ल्यांनी खबर सगळ्या इस्कॉलांत जाली, पूण कोणे पयशे काडल्यात ती मात कोणाक खबर नासली। चवकशी करता करता जेरीच्या बॅगांत ते पयशे मेळ्ळे, पूण ताणें ते चोरूंक नासले। तो एक बरो भुरगो आसलो, निरअपराधी आसतनाय तो लोजेक पडलो। खूब दुखी आनी निराशी जावन तो घरा परतलो। ताच्या काळजांत राग शिजतालो। आवय ही आपल्या भुरग्याक बरी वळखताली, तिणें ताका मोगान समजायलो आनी जेजूची खुर्साची माज दाखोवन जेजूची उतरां ताच्या कानार सादोयली। बापा तांकां भोगोस, तोर कितें करतात तें नकळोत। सवका सवका जेरी रागांतलो मेकळो जालो। दुसऱ्या दिसा जेरी ही जेजूची उतरां मनांत मुडीत इस्कॉलांत गेलो आनी नव्यान बळान शिकूंक लागलो। आमच्या जिवितांत आमकां कोण ना कोण तरी दुखयता, आनी जितलें आमचें दूख खोल तितलें ताका भोगसूंक आमकां कठीण लागता। जेन्ना पेद्रो जेजूक विचारता, सायबा कितले पावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका भोगसूंचो, 7 पावटी लेगून, जेजू ताका जाप दिता, 7 पावटी न्हय पूण 70 पावटी 7। भोगसण्याक शीम मेरना, पूण हे परी दुसऱ्याक भोगसणें आमचेच वस्तुंगी दिवंक जायना। पूण देवाच्या बळान सगळें जाता। ती आवय जेरीक देवाच्या उतराचें बळ दिता आनी जेरी त्या भुरग्याक भोगशिता। आमची माय मारिया भोगसणें मागूंक आनी भोगसणें दिवंक आमकां आपल्या पुता जेजूचें बळ भासयता। जेजू मोचा इश्टा मोचा काळसान तुजा सांगशी म्हाका रिगुल्लो कितलो गासर मोचा गोरदार सोडून पयस पयस केला परतून येवं
काला कालो लोज दिसता जीसू मोचा बोगुस माका आतो कोळको गोरा येता उन्नो व्यान पोडू दियो नाका हे वेळार आमशे दुखोवले काळीस जेजू कुकते करूया कोणे आमकां दुखयला ताका वो तांकां आमच्या मनांत हाडूया आमचे काळजांतलो राग आमच्या दोळ्या मुखार धरूया आमी दुसऱ्यांक दुखयतां हें ओळखून घेवया देवाच्या बळान एकामेकाक बक्षणे दिवंक ताचो आदार मागून सगळें बरोबर म्हणूया आमची बापा स्वर्गेशा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्ग जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपट्टो गिरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार शेवटाक जेजूचो आशिर्वाद घेवंक सगळीं तयार जावया संस्कार दोला देखो बापा तुका